सर आयज मिटींग आशिल्ली कोर कमिटीचें कितें डिस्कशन जालें? कोर कमिटीचे बैठकीन एक 4-5 विशय आशिल्ले. एक म्हणल्यार माननीय नरेंद्र मोदीचे सरकाराक आज 12 वर्सां पूर्ण जातात, ताजा एक अभिनंदन. त्याच बरोबर वेस्ट बंगालात आमचे दैदिप्यमान अशें यश आनी थंय जिखिल्ले, त्याच बरोबर पुडुचेरी आसाम हांगासरले यशाक लागून कॉंग्रेच्युलेशन. ताजे नंतर प्रशिक्षण वर्ग आमचे चलता तातूंत, त्याच बरोबर मन की बात हे कार्यक्रम जाता, ट्रॅक्शन बरें मेळपाक लागला लोकां मदीं. तातूंत खूब टॉक्स आसात आनी अनेक नव्यो गोश्टी, नवी म्हायती मेळटा, ती आमी सांगपाचो प्रयत्न केला. तातूंत सकयल पर्यंत स्थळा कडेन आनी वचचें हो एक ताजो कार्यक्रम. त्याच बरोबर एनवायरमेंटल डे आसतलो जुनान आमचो योग दिवस. आनी तातूंत भितर सगळ्यात मुख्य विशय तो म्हणल्यार एसटीचें रिजर्वेशन जें आसा, त्या रिजर्वेशनाच्या संदर्भान जाता तितले बेगीन तें इलेक्शनाच्या पयलीं आसा तो विशय आसा तो सुटावो करचो. इलेक्शना पयलो त्या खातीर पक्षाचें शिष्टमंडळ डेलिगेशन हें होम मिनिस्टराक मेळटलें आनी त्याच बरोबर अध्यक्षांक मेळटलें आनी इलेक्शन कमिशनाक जर जाय जाल्यार तांच्यांनी तें फुडें व्हरपाक जाय, ताका मेळपाक जाय, ह्यो सगळ्यो गजाली आसा त्यो करूंक जाय. जाचें कारण की तातूंत भितर कांयच त्रुटी उरची न्ही, कांयच लॅप्सीस उरची न्ही आनी तें जाता तितले बेगीन तांकां न्याय हो आमी दिवपाक जाय. त्या संदर्भान आसलें. हाजे पयलीं आतां पर्यंत भारतीय जनता पार्टी सरकार मनोहर पर्रीकारा पासून आतां पर्यंत तो सगळे विशय फुडें व्हेल्लोच आसा. तो आतां पर्यंत तांकां न्याय दिवपाक डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या फुडारपणा खाला उरिल्ले जे भारतीय जनता पार्टी म्हणून तांचे कडेन होम मिनिस्टरा कडेन अपॉइंटमेंट घेवन हो विशय. सर अनेक इश्यू आसा ते म्हणजे की तुमचे मिनिस्टर म्हणटा की 20,000 जॉब्स सरकार आसा ते इलेक्शना पयलीं दितले, पण दुसऱ्या सायडीक सीएम म्हणटा की आपले कडेन अजून लिस्ट ना, तितली जर लिस्ट आसा जाल्यार दिवचे म्हणून. सो हेजें कितें जो विश्वजीत राणे मिनिस्टर आहा ते म्हणटा की 20,000 जॉब्स ते इलेक्शना पयलीं सरकारान दिवचे म्हणून. इतले पोस्ट जे आसा ते वेकंट आसा. तो सरकाराचो विशय, कारण तांचे पर्सनल डिपार्टमेंट आनी बाकीचे डिपार्टमेंट हातूंतल्यान जे कितें नोकरी खंयचे हातून भितर उरल्यात, कितें आसा तो विशय आसा तो अभ्यास करतले आनी ताजेर निर्णय घेतले. हो सरकार करतले तो विशय. म्हज्या पक्षाचो हो निर्णय तातूंत भितर म्हजें कांय हें ना. एक मंत्रीपद खाली आसा ते दितले काय कितें जातले? मंत्री जातलो न्हू, योग्य वेळाचेर निर्णय जातलो. जातलो जातलो योग्य वेळार जातलो. मंत्री जातलो.